तुमी पळयलां आसतलें की जे नेटवर्क आहा इंटरनेटाचे, त्या प्रमाणे जायते फ्रॉड केसीस वाडले आनी जायते लोक हांकां बळी पडलेले आसा. तशीच एक काल अशी एक केस जाली की पिंगू नार्वेकर हांणी कंप्लेन दिल्ली आसा की ताका ऑनलायन माता प्रसाद सीआयएसएफ असो एक पोलीस कर्मचारी म्हणून ताणें फोन केलो आनी एक एक्टिवा विकपाक आहा म्हणून ताका ऑनलायनीचेर फोटो धाडलो आनी ती फोटवाचे द्वारे ताका रेट 67,000 ताणें सांगलें पे करपाक जाय म्हणून. त्या प्रमाणे ताणें गाडी ताका ती आवडली, नंबर पळयलो ताणें, सगळें पळयलें आनी ती गाडयेक ताणें 67,000 ताच्या अकावंटाचेर जी पे केले. जी पे केल्या उपरांत जेन्ना आयज ताका गाडी ती डिलिव्हरी मेळटली म्हणल्यार ताणें परत त्या मनशाक सकाळीं कॉन्टेक्ट केलो जाल्यार ते कॉन्टेक्ट तेगेलो not reachable आसलो. तो ह्या सगळे हेजी गजाल जेन्ना ताका जेन्ना कळ्ळें की ही फेक आयडी आसून ताका खंय तरी लुटला म्हणून, सो ताणें पुलीस कंप्लेंट सद्या मार्दोळ पुलीस स्टेशनाचेर हांगा केल्ली आसा आनी फुडलो तपास जो आहा मार्दोळ पुलीस करीत आसा. मार्दोळच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.